सांगता कित्याक फाल्यां एक बीग डे येवपाचो आसा। बीग डे म्हणल्यार डायरेक्टली फाल्यां कशें कितें तें आमचे डे स्टार्ट जातलो आनी उलो केलें नातवान म्हाका उलो केलें खतखत्याचें सामान एक च्या पी म्हटल्यार आनी मागीर तेका न्हिसोवपाक स्टार्ट करतले आनी तेजो हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग। आनी हांव आसा घरान आनी म्हाजी हालत पळय हांव कशें आसा। आनी हांव रातचो ब्लॉग स्टार्ट करता अरावंड 8 जाल्यार रातची। आनी ब्लॉग स्टार्ट करपाचें कारण तुमकां सांगता कित्याक फाल्यां एक बीग डे येवपाचो आसा। बीग डे म्हणल्यार फाल्यां आमची दिवजा। एवरी इयर दिवजा जाताच, बट ह्या वर्सा चड एक्सायटेड आसा आमी कित्याक तर आमी आमचे बायक आरवी बायक ह्या वर्सा दिवजाक घालपाचें आसा। सो आयज आमचो फास्टींग आनी आरवी बी ते फास्टींग एडजस्ट करता देवाच्या दयेन कशें आय डोंट नो, नाजाल्यार ती बुके कडची रावना, पूण तें बरें आहा। फूल डे जालो आनी तुमकां सकयल बोवाळ आयकोंक येता आसतलो। मातशे ग्लिम्सीस दाखयता तुमकां। मेन म्हटल्यार फाल्यां कितें आसा, सकाळची आमकां रेडी जावन वचपाचें आसा, प्लस जेवणाचें आसा कित्याक घरा येवन आमी सगळीं जेयता। सो जेवणाची तयारी सगळीं जाण आतांच करपाक लागल्या। म्हाका आयज 2 बुकींग आसली, सकाळी एक आफ्टरनून एक, दोनी करून येयला आनी मातशें तशें टायर्ड ना, बट म्हजें हालत म्हळ्यार हांगा वताक बिताक वचून फुलां हाड भोंवून भोंवून मातशें टायर्ड जाला। आतां सकयल सगळीं जाणां येयल्या ती दाखयता तुमकां आनी मागीर डायरेक्टली फाल्यां कशें कितें तें आमचे डे स्टार्ट जातलो आनी दिवजा जायसर तुमकां हांव दाखयतलें। कित्याक आरवीचो हॉल लूक हे आमी एक हें आसता की बाय आमचे दिवजांक आमी अशें करतलीं तशें करतलें तशें। सो हो आमी रावतालीं केन्ना, सो तो दीस येयलो आनी तेजें फूल हें दवरता कित्याक आमकां ती मेमरी जाय फॉर एवर, ती मेमरी युट्यूबार उरतली। सो तुमकांय दिसतलें बरी जाली पळय फाती, पळय बरी जाले पळय तुझ्या मम्माक फाती आनी आई घातल्या, ही आई फाती घातल्या ती तुझ्या मम्माक स्पेशल आई फाती घालपाक हाडल्या। बरी दिसता, बरी दिसता। हा ते आजेक थँक्यू म्हण। आई नागो उलो केलें नातवान म्हाका उलो केलें केन्ना फाती घालता, फाती दुदी आनी राव सांगता दुदी आनी कॅरेट आनी कितें डोंगरी कांगणां मोको हे कारांने जालें मरे। हे खतखत्याचें सामान, ही भाजी फ्रेंड्स जाली सकाळ आनी आमी खूब बेगीन उठलेली 4:30 सगळें रांदून बी रेडी जालें। बट आतां खूब लेट जाला, 8 जावन गेली। एन्ना म्हळ्यार एक्चुअली रेडी जावपाक लागून बसलें, बट भुरग्यांनी उठपा बी लेट केलो आनी जस्ट आतां न्हाल्या बीन आरवी केस सुकयला तेजे हांवें हांव बी न्हालें, थोडी जाण न्हाता आनी बेश्टे ताका एक च्या पी म्हटल्यार आनी मागीर ताका न्हिसोवपाक स्टार्ट करतले। आनी तेजो आउटफीट आसा तो व्हायटान आसा आनी म्हाजोय व्हायटान आसा। सो ताका रेडी करता तेन्ना मातशे ग्लिम्सीस दाखोवपा मेळ दाखयतले आनी नाजाल्यार फायनल लूक जाल्यार।
सो फ्रेंड्स आम्ही आता पावली. लेट झालं. मासं लेट झालं. आता देवळान वयतले. आणि एक्सायटेड. अरे व्हेरी एक्साइटेड. ए मामा बी नाही लोट सांग. रामा एक्सक्यूज मी आम्ही माशिनो निंबू पाणी पितो निंबू सोडा I'm direct strong. Gasra. मम्मा तका माय टाकणार सो फ्रेंड्स आमची दिवजा बीन सगळी बरे भशेन जाली आनी लास्ट तुमी सीन पळयला आसतलो दिवजा कडलो ती डायरेक्ट आमी घरा पावली सगळी जेता मागीर तेल घालता म्हणजे पयलीं सगळ्या तेल घालता जेता म्हटल्यार खूब लेट जालो आमकां 5:30 आनी आमगेर खूब जाणां जमली कित्याक आरवीक फर्स्ट टायम दिवजांक घातला म्हणून सगळीं जाणां येयल्ली माई ताई मा सरिता मावशी सगळीं जाणां गर्दी आहली आनी हांवें कांय शूट करूं ना कित्याक टायम नाशिल्लो म्हाका मात्तूय आनी अपर्णाय ना ते थंय जात्रेक गेल्ले आनी विशाखाय येवना कित्याक विशाखाक लीव मेळनासली आनी तेंचे एग्जामी चलता ट्युशनी बी सो बद्द मातशें रेस्ट घेतले सगळ्यांनी च्या बीन घेतली आनी आयज आसा किर्तीचो बर्थडे लास्ट इयर तेजो 10वो जाल्लो आतां 11th बर्थडे सो बारीकशें आमगेरूच केक कटींग करून सेलिब्रेशन करता म्हणून आतां आरवीक आनी बाबूक आपोवपाक येयल्लें हांव तेंचें ट्युशन चालू आसा डायरेक्ट बर्थडे सेलिब्रेशन तुमकां दिसतलें चलत आनी ही पळय आमचें हार्ट ट्युशन चालू आसा हाय कर मुगो आरवी स्टडींग मॅथमॅटिक्स ए वॉट इज दीस हांगा पळय आज दिवजा सकाळचो आदी दिवजा आनी आतां स्टडीज सो चला आतां या मुगो तुवें बी पेपर चल बाबा चल या 5 मिनटां या चल तेंकां लेट जाता मागीर
लाईन बरं बाबा त्या कीर्तीला रे बाबा नानी कीर्तीला कीर्ती ना आसराबाईच्या पेक्षा आठीन देऊया किती कर बाबून बरे ओके सो फ्रेंड्स असो आसलो आमचो दिवजाचो व्हिडिओ आनी मदीं न्हू खरेंच इतलो बिजी शेड्यूल उरलो कांयच म्हाका शूट करपाक टायम मेळना जाल्यार आनी म्हाजी शूटर्सूय नाशिल्ली न्हू विशाखा मेन म्हटल्यार नासलें ना ते सगळें कवर करतले आसले सो जालो बरो भशेन आनी आरवीचो शॉट ऑलरेडी तो घातलेलो हांवें दिवजाचो सो खूब जाणांनी म्हाका न्हू म्हळ्यार कमेंट करिना पूण म्हाका मेळटा तेन्ना सांगलें वाड्या वयली जावं खंयची पूण मेळटा तेंच्यांनी बरें दिसलें बरें जालें अशें म्हूण सांगलें सो थँक्यू तुमकां आनी हो व्हिडिओ तुमकां लायक जालो आसतलो मे बी लायक जाला जाल्यार तुमी लायक करात चॅनलाचेर न्यू आसल्यार सबस्क्रायब करात आनी मागीर आमी इल्लोसो बर्थडे सेलिब्रेशन केलो पूण तोय व्हिडिओ सारको क्लियर असो येवंक ना म्हाका खबर आसा बट तरी तुमी पळयतली आनी लायक करतली हेंय म्हाका खबर आसा सो ताका लागून थँक्यू सो मच सो मेळुया तर आमी फुडल्या व्हिडिओन तितले म्हणसर